आमकां कालूच एक न्यूज येयला, न्यूज मेळ्ळा आमकां की जेलीन आसा त्या लोकांक, कोळवाळे जेलीन तांकां जेवणा खाणाचे सामके 2-4 दीस जाले, तांचे जेवणाचे खूब हाल जाले म्हणून. जेवणाचे हाल जाले ताचो अर्थ एक आसा की थंयसर पेडणेकार म्हणून तो जेलर पळय आसा तो सांगता की भितर गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना आनी ताका लागून हांगा आमी जेवणाचे हेतून आमी घटाय केल्ले आसा. म्हाका एक विचारीन दिसता की जे जेलीन लोक आसा तांकां लागून फंड आसा तो वेगळोच आसता. तो फंड गेलो खंय? चीफ मिनिस्टर फंड आसता तसो तांकां जेलींक वापरपाक लागून तो फंड आसता. तो फंड गेलो खंय? आज तुमी जेलीन आसा त्या लोकांची जर इतली अवस्था तुमी विकट केल्ली आसा, भायर सुद्दां लोक आसा तांचीय अवस्था तुमी सारकी करिना. तुमी पळयले जुवारी नगरांत ब्लॉक करून दवरला त्या लोकांची तुमकां अजून तुमी सॅनिटायझर करूंक ना. मांगरान 2 महिने जावन गेले त्या लोकांचे तुम्ही सॅनिटायझर करूंक ना, चेकिंग करूंक ना. असे सगळे तुमचे कडेन प्रत्येक फावटी तुमचे कडेन चूक जायत वयता. आमकां चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हांकां सांगपाचे आसा की तुमी चीफ मिनिस्टराच्या खुर्चेर बसल्या, तुमकां लोक कितें कितें म्हणटा, पण तुमी ते सगळे हे करून काम कशें जावपाचे पळोवपाक जाय. प्रत्येक आमदारांनी आपल्या आपल्या एरियान जर वेवस्थीत काम केले, इलेक्शना वेळार जशें तुमी काम करता, तुमकां पार्टीन चड वोटींग पडोंक जाय म्हणून धांवन धांवन ह्याच्या हांगा मिटींग येता थंय मिटींग येता अशें करून तुमी फुल्ल तुमची एरिया सॅनिटायझर जर प्रत्येक आमदारान केले जाल्यार खरें म्हणजे जाल्यार खूब बरें जाता. सीएमचे आनी हेल्थ मिनिस्टराच्या तकलेंतलो बोजा मातसो कमी जातलो. तशेंच जेलीन जेन्ना अशा रितीनी लोकांक तुमी दवरलेले आसा, जेंकां सेंटेंस मारलेले आसा, जे लोकांक बेल मेळपाक जाय म्हणून थोडे थंय आसा, जे थोडे लोक अशे आसा की जेंकां केशी चलता आनी आतां कोरोना आसल्या कारणान ते जेलीचे कोर्टान केसी हळू स्लो चलता आनी कांय तांकां भायर सरोंक मेळना, भितर सरोंक मेळना अशा रितीनी तांचे हाल जाल्ले आसा. आनी अशा वेळार तांकां पाव मेळना, तांकां दनपारचें जेवण वेवस्थीत मेळना, तांकां नुस्तें मेळना. आनी तो पेडणेकार आसा तो सांगता सरकारा कडेन पयशे ना. सरकारा कडेन पयशे ना जाल्यार आमच्या चीफ मिनिस्टराक खुबशा लोकांनी हाडून अशें डॉनेशन म्हणजे पयशांचे चॅक बीक दिताना फोटो काडलेले फेसबुकार बी आसात. हे पयशे गेले खंय? करोडांनी तुमकां पयशे लोकांनी दिल्ले आसात तरी सुद्दां तो पयशांचो वापर तुमी सद्या करिना. तो तुमी खंय दवरलेलो आसा तेंय बी तुमकां अजून लोकांक विचारतले तेन्ना तुमकां उत्तर सांगपाकूय जाय. पण हो पयसो आसा, हो पयसो तुमचो पेमेंट आसा तो तुमी घेतात. मागीर हे जेलींतल्या लोकांक, हॉस्पिटलाच्या लोकांक कित्याक तुमी हें करिना? हॉस्पिटलांतल्या लोकांक, जेलींतल्या लोकांक तुमी वेवस्थीत ट्रिटमेंट दिवपाक कित्याक करिना? घराघरांनी तर तुमी पावयत ना, घराघरांनी तुमी कितें दीत ना, सॅनिटरी ना, हेल्थाच्यो गुळयो ना, कांयच ना. पण ह्या ज्या जाग्यार लोक वयता थंय तरी तुमी वेवस्थीत दशा करा. आमच्यो मागण्यो आसा सीएमा कडेन की ह्या लोकांची तुमी काळजी घ्या, कित्याक ही तुमची जबाबदारी. आमी उलयतले पण तुमची जबाबदारी आसा हें सगळें तुमी पळोवपाचें.